लोटली गावचे शेतकार खाजन जमिनीविषयी बऱ्याच काळासावन चलत आयिल्ले टेनंट वाद सोडोवपा खातीर ताकतिकेन सरकारी कारवाई करपाची मागणी करतात। या समस्येक लागून सरकाराच्यो कसल्योच येवजण्यो मेळनाशिल्ल्यान शेतकारांनी खंत उक्तायल्या। पळयात, शेतकार आणि तांच्या वारसदारांनी गरजेची प्रतिज्ञापत्रां, टेनंट फॉर्म आणि कायदेशीर कागदपत्रां दिवन लेगीत सध्याच्या कोमनीदाद व्यवस्थापन समितीन हे न्हयकारिल्ल्याच्यो जायत्यो घडणुको शेतकारांच्या निवेदनांत मांडल्यात। हातूंतली जायती प्रकरणां 20 वर्सां पयलींची आसात। अपील आणि प्रक्रियात्मक आव्हानांक लागून सुनावणी सातत्यान फुडें धुकलत आसा। सरदेसाय हांणी परिस्थिती गंभीर अन्याय अशें सांगले। हो कायदो गोयचे पयले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकार हांणी शेतकारांक हक्क दिवपा खातीर स्थापन केल्लो। शेतरोपी शेतकार तर ते पळय टेनन्सी आनी आमचे शेफाचेर आनी शेमाचेर ते मेले। आमी आतां एप्लिकेशन केल्या, आमकां कोमनीदाद कॉर्पोरेशन दिना, ते आमकां टेनंट म्हणून बांदून घेयना। तर ही डिफिकल्टी आमकां कितें सॉल्व जावपा जाय, कित्याक कसल्यो स्कीम येता कितें येता तें आमकां मेळना। आज आमी फुलां कितें लागून झगडटाय, आमी झगडटाय। शेत जावं ती कोमदादीची ओनर ते जावं आमी मेळो कितें कोण कितें आमकांय नाय तितून, पूण आमी झगडटाय ते शेता लागून। तर ही टेनन्सी तर आमच्या नांवाची येयली जायत। मुखार आमी शेत रोवपा आनी खाजनांतले आमकां उमेद येतली। आजून देखून म्हणटा आमी शेताक कोण न्ही म्हणून ते पासत फकत आमकां होप इश्यू आमगे बरें काडटा। लास्ट आमगेले ब्रिज इश्यू लागून ते काडले आनी आमी कितले होपान विथ ग्रेट होप्स आमी येयले। आज तुम शेत रोवपा लागले? शेत रोयता बापायच पावत तिथं वाचून सांगत काय म्हाका 90 पयलीं जाले तरी आसतना देखून हांव शेत रोयत पळयलें। म्हणजे म्हाका जाता भाशेन रोयता तूं मुखार करता मातशें हेल्प केलें। एग्रीकल्चर टेनन्सी कसेल त्याची जमीन म्हणून जेन्ना कायदो आयलो भाऊसाहेब बांदोडकारान हाडलो, हो कूड मुणकारांक आदार करपा खातीर हो कायदो आशिल्लो। आतां हे टेनंट ऑफ द कोम्युनिदाद, टेनंट ऑफ द कोम्युनिदाद म्हळ्यार कितें, कोम्युनिदाद भाटकार आसलो तो आतां गेलो, टेनंट बिकम डीम्ड ओनर्स, व्हेरी क्लियर। आनी ते हांगा शेती करतात कसली, खाजन शेती करतात। खाजन शेती म्हणटी खंयची, मुख्यमंत्र्यान सांगला खाजन शेती आपूण रिवायव करपा खातीर सेंटरा कडेन पयशे मागता म्हणून आनी आदार मागता म्हणून। आतां हे शेती जिती दवरल्या आनी सरकारान जिती दवरूना ती, आनी जे भशेन कोमुनदाद वागता, लोटलेची कोमुनदाद वागता, ताचेर अशें दिसता की हे जे नीज गोंयकार शेतकार आहा तांकां काडून थंयचे ते आनी कोणाक तरी तो एक टेनंट करूंक सोदता अशें दिसता। कित्याक ही खाजन शेती जर जिती उरतली जाल्यार फक्त ते गोंयकार स्थानीक मनीसूच दवरूंक शकता जिती, आनी तांकां उमेद आहा। 95-year-old farmer is there here, so it is something which is heritage. This becomes our agricultural heritage and we have to keep it alive. So I am going to raise this matter with the revenue minister and in the assembly, asking that any appeal with regard to tenancy of these farmers, Khazan farmers from locally, has to be decided within 3 months. It can't be perpetually kept open. तांकां फक्त कोर्टांनी भोंवपाक वापरूंक जायना, तांचे कडेन कृषी कार्डां आसपाक जाय, तांकां गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी मेळूंक जाय, तांकां तांचे शेती प्रोटेक्ट करपा खातीर तांकां गव्हर्मेंटाचो आदार मेळपाक जाय। आनी तोच मेळटलो केन्ना, जेन्ना तांची टेनन्सी तांच्या नांवार येतली तेन्ना। सो क्लियर कट टेनन्सीच्यो ह्यो ज्यो इश्यू आहा, आज आमी लेटर बरयतात रेव्हेन्यू मिनिस्टराक, मुख्यमंत्र्याकूय बी, आनी हांव एसेंब्लीन इश्यू रेज करतलो आनी वी वील वॉन्ट जस्टीस इमिजिएटली। नाजाल्यार हातून वेस्टेड इंटरेस्ट आहा असो दिसता, कोण तरी भायल्यान येवन तांचो जागो खावंक सोदता। इट लुक्स लायक अ व्हेरी क्लियर लँड ग्रॅब इन मोशन सेट बाय समबडी हू डज नॉट ओन द प्रॉपर्टी। टेनंट्स आर नाव डीम्ड ओनर्स, व्हेरी क्लियर। हांवूय भाटकार, आय कम फ्रॉम अ भाटकार फॅमिली, पूण जे टेनंटांक आमचे जे टेनंट आशिल्ले ते आज डीम्ड ओनर जाल्या, आनी थंय कांय ऑप्शन ना। कसेल त्याची जमीन ते कसतात इतले वर्सां, तांची जनरेशन्स कसतात, देरफॉर दे बिकम डीम्ड ओनर्स, देयर इज नथिंग एल्स टू इट एंड इट हॅज टू बी क्लियरली सेट इन द लॉ, आनी तांकां प्रोटेक्शनय मेळपाक जाय। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, समरिता खणगांवकार आनी मुजेब शेख।